म्हज्या आवडीचीं कामां. जेन्ना आमी खूब काम करून थकतात तेन्ना सगळ्यांत बरो उपाय म्हणल्यार आमचें आवडीचें काम करून मनाक शांती घेवप. पोरसांत झाडां लावप आनी फोटोग्राफी हीं म्हजीं चड आवडीचीं कामां. म्हज्या भुरगेपणांतल्यान म्हाका झाडांची आवड. दर दिसा हांव शाळेक वचचे आदीं आनी सांजे वेळार झाडांक उदक दिवपाक म्हाका खूब आवडटा. फुलांची आनी फूल पांखे हांचे फोटो काडून म्हाका खूब खोशी भोगता. म्हज्या अभ्यासा उपरांत म्हज्या पोरसांत हांव झाडां लागीं उलयतां आनी हीं झाडां म्हाका नव्या उमेदीन आनी उर्बेन भरतात. जेन्ना जेन्ना हांव पिकनिकेक वा भोंवडेर वता तेन्ना हांव म्हजो कॅमरा घेवन वता आनी जायते फोटो काडटा.